जाओ आता जे आपण करू हां दादा हो कार्यक्रमाचो शेवट म्हणून आम्ही ज्या देवान आमकां शब्द दिल्लो पळय न्ही त्या देवा फुड्या पयलीं नाल्ल दवरला थोडे साधू पावले आनी थोडे येवपाक वाटेर आसात आनी येतले बी आयज फाल्यां हवन म्हणल्यार काबार जाता म्हणल्यार येतले तेन्ना तुमचे साक्षीन देवा कडेन मागता हे जे गांवांत अरिश्ट जालां कोणें हाडलां कोणें कितें केलां राजकारण्यान आसूं भायल्यान आसूं तें गांवार कांय उरपा जायना आयज जे देवाची पुजा जातली तेजें सगळें निवळ जावपाय तशें दिल्ली शब्दाक तेणें उतरां उबें रावन हें सगळे लोकांक विजय दिवपा जाय कळ्ळें न्ही एक सव्वाशे मातशी हळद कुंकू लाय हांगा एकटी कोणी सवाशीं तो स्वप्नील तुमच्या आता एज्युकेशनाची सुरवात झालेली आहे तर सद्याक तुमी आमी आनी कितें केलां तें आमकां सांगशीत सध्या आमी कोटीवाडा कारापूर आसा हो आमचो राखणदार आसा वाठार सो हांगासून आमकां एक सुरवातीक कौल मेळ्ळो की आमचे विजय जातले म्हणून फुलाच्या माध्यमांसून तेणी कौल दिल्लो सो हांगासून आमी परत एकदां सुरवात करता आनी आतां आमी ध्वजारोहण करपाक जे आमचो दुसरो राखणदार आसा प्रोजेक्ट सायटाचेर तेज्या भायर आसा गेटीच्या भायर थंयसर आमी ध्वजरोहण करपाक आतां फुडें वयतले जितले आमचे खुबशे लोक उपस्थित आसात ते सगळे जाण आमी त्या सायटीचेर आतां ध्वजरोहण करपाक फुडें सरता तर हें तुमचें स्टार्टींग पॉयंट हे स्टार्टींग पॉयंट केला पण हांगासूनच आमकां पयलीं कॉल मेळ्ळो देवाचो आमकां कॉल मेळ्ळो की फूल पडत तेणी आमकां एक आशिर्वाद दिलो की आमचो विजय जातलोच म्हणून सो आतां फुडें हांगासूनच आमी सुरू करता आनी आतां फुडें आमचे दुसरे राखणदार आसा त्या राखणदारा कडेन आमी वयपाक सुरू करता भाई